KTC drivers and employees of All India Trade Union Congress (ITUC) on Wednesday said that they will continue to hold the protest at Azad Maidan in Panjim till government fulfills their pending demands. Protesters also stressed that the 7th Pay Commission was implemented but not signed with workers. काय प्रमुख मागण्यो घेवन आमी आझाद मैदानाचेर हो इनडेफिनेट एजिटेशन चालू केल्लें आसा आनी तेजी प्रमुख कारणां म्हटल्यार फाटली 2 वर्सां जालीं आमी कंटिन्युअसली सरकारा कडेन आमच्यो मागण्यो दवरता. संपाची नोटीस दिल्ली 1 वर्सा फाटीं आनी त्या नोटीसी दिल्या उपरांत गोंयचो लेबर कमिशनरान मिटींग आपयल्ली. त्या मिटींगेन कदंबाचे मॅनेजमेंट, युनियनाचे पदाधिकारी हांचो समेट जावन एक अंडरस्टँडिंग जाल्लें, एक अग्रीमेंट जाल्लो की जे डिमांड आसा ते 7 पे जो एरियर्स जो आमचो उरला 34 मंथ्साचो तो आमकां पे करपाक जाय. एग्रीमेंट युनियना बरोबर सायन करूंक ना. मॅनेजमेंटान अजूनही जरी इम्प्लिमेंट केला 7 पेचो कमिशन तरी एग्रीमेंट करूंक ना. कित्याक सरकार बरो हुशार आसा. तांकां खबर आसा की जर तर एग्रीमेंट सायन मारलो जाल्यार एरियर्स हे कामगारांक चुकूंक ना. सो आतां तांच्यांनी इम्प्लिमेंट केला 7 पे पूण एरियर्स दिवंक ना. सो वी आर ओपोजिंग दॅट. आमचो प्रमुख मागणी आसा की 7 पेचो एग्रीमेंट युनियना बरोबर सायन जावपाक जाय आनी 34 म्हयन्याची जी वेतन थकबाकी आसा ती आमकां ताबडतोब मेळपाक जाय. आमची दुसरी मागणी आसा की जे कदंबाचे बदली ड्रायव्हर्स आनी कंडक्टर्स ज्यांच्यांनी 2 वर्सां वयर काम केल्लें आसा तांकां सगळ्यांक फिक्स करपाक जाय आनी तांचो पगार जो सद्या 18,000 तांकां मेळटा तो वाडोवन तांकां 30,000 रुपया पगार करपाक जाय. कित्याक हे ड्रायव्हर आनी कंडक्टर्स हे सगळी शेड्युलां कदंबाची जी आसा ती सक्सेसफुली ऑपरेट करता आनी परमनंट कामगारां मदीं आनी त्यांच्या मदीं कांय मतभेद ना काम पळोवपाक गेले जाल्यार. सो तांकां इक्वल पे इक्वल वेजीस ह्या प्रिंसिपलाचेर, समान काम समान वेतन ह्या प्रिंसिपलाचेर तांकां 30,000 कमीत कमी पगार मेळपाक जाय ही आमची दुसरी मागणी आसा. उपेंद्र नायक, FOR ALL TV.